ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. Emokan Jesu, tu sebertu mog, tu me mucutai, dakai lai. Ham ya zalmak yung confidence, मुझे खातीर कुर्साद मरून वो तुझो अपरिमित मोग मुझे तई तुवें दाखयलेलो आसा. तितले मात्र नाही, आवयच्या कुसव्यांत म्हाका रस्ते आदींच म्हज्या विशान तुका कळीत नातलें कितेंच नातलें. वै जेजू, हांव कितें हांव कोण, हांव कितें करूंक वेता ही सगळी जाणवाय तुका आसली. केवल नहीं मुझे ते आसच्या बऱ्यापणा खातीर बदलाक मुझे ते आसलेल्या त्या खोटेपणांक सयत लेकीन आसतना तुवें म्हजो मोग केलाय. ह्या संवसाराक हांवें आयिल्ले घडयेतां हे घडयेवरेक तुवें म्हज्या जिवितांत केल्ले उपकार ते लेखाक धरूंक जायना तितले. हे जेजू, आज ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखार दिंबेर पडून तुजो मोग हांव नियाळटां आनी व्हरतो अपरिमीत मोग केल्ल्या तुका हांव आराधन करतां. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేಸయ్ಯ. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ
हे मगळ जेजू म्हाका बळ तुजे तावन येवचें तुवें दिल्ले शिकवणेन तावन हर एक पावटी मिसाक हजर जाता आसतना तुवें दिवच्या तुज्याच कुडी आनी रक्ताच्या त्या जेवणांत हांवें दिसपट्टें करच्या त्या मागण्यांत तुझे समोर येवन तुजी कृपा मागून करच्या आराधनांत म्हाका बळ येवचें जर हे जेजू तुजे तावन येवचें बळ रावात तर मुझे तितलो अस्कत मनीस मुझे तितलो असहायक मनीस या संसारांत कोणी आसचो ना जर हे जेजू म्हज्या जिवितांत हांव कांय तरी करूंक शकता तर म्हज्या आख्या जिवितांत हांवें कितेंय केलां तर हे जेजू ताचे होगलीक म्हाका न्ही बदला तुका फावो कित्याक हे सगळें म्हज्या जिवितांत जालां म्हाका तुजे तावन मेळिल्ल्या त्या आधारा वरवीं तुवें म्हाका बळवंत केल्ल्या वरवीं हांव बळवंत जाल्लो जेजू हांव खालतेपणान आज वळखून घेता आनी म्हजें मुखलें जिवीत म्हज्या कुटुंबाच्या सगळ्यांचें जिवीत ज्या कोणा खातीर आज मागच्या हांव हांगासर ह्या पोंतळार आसा तांचें सगळें जिवीत म्हज्या भुरग्यांचो आमच्या कुटुंबांत असलेल्या तरणाट्यांचो फुडार हो सगळो आतां तुजे समोर हांव हाडटा कित्याक तांच्या जिवितांत कांय तरी बरें जायचें जाल्यार तांच्या जिवितांत तांणी करचे ते प्रयत्न फळादीक जायचे जाल्यार अस्कत्याने बळवंत जायचे जाल्यार पिडेंत असलेल्याने भलायकेवंत जायचे जाल्यार आमच्या जिवितांत आसचे ते उणेपण हेचे वचून आमकां आमच्या जिवितांत आमी आशा उंची भरती आमकां मेळाचे जाल्यार ते तुजे वरवीं मात्र साध्य तुवें बळ दिल्यार मात्र साध्य जेजू तुवें बळ दिल्यार मात्र साध्य आनी त्या देखून ह्या सगळ्यांक तुजे समोर हांव हाडटा ह्या तुज्या हजरपणा मुखांत हांगासर आसलेल्या ह्या तुज्या उंड्या मुखांत तुजें बळ तुजें सकत तुजें प्रेरण तुजो उजवाड तुझे शांत समाधान आमकां आमच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक कोणा खातीर आमी मागता तांकां कोणे आमच्या लागीं मागणी विचारल्यान तांकां आनी कोणे कोणा खातीर आमकां मागोवंक सांगलां तांकां सगळ्यांक फावो जावंक दी हे जेजू आमच्या जिवितांत जे कितें सगळें जालां तें तुजे वरवीं जालां म्हळें बाबतान वळखत आसतना आमच्या सगळ्यांच्या जिवितांत कितें जावंक आसा तें तुज्या बळा वरवीं जावचें जाल्ल्यान तें तुजें बळ दी म्हणून मागून विनंती कर तुजें आराधन आमी करता आनी तुका आमचो देव आमचो सुमी आमचो रचणार आमचो बसणार आमचो सांबाळणार आमचो चलयणार म्हणून आमी वळखून घेता ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ
ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 hallelujah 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 सत्यवंत देवा आम्ही केले मागणी ऐकून आमका जाप दिवच्या देवा हे गीत गावन नियाळ कर आराधन कर आम्ही तुझे समोर आमचे खातीर आम्ही मोग करता तांचे खातीर आमच्या दुश्मना खातीर सहित आणि ज्या कोणी आमच्या लागीं मागोवंक सांगला तांच्या खातीर ज्या कोणा लागीं कोणा खातीर आमी मागोवंक आसा तांच्या खातीर आमी केल्ली सगळी मागणी आयच्या ह्या आराधना वेळार आयच्या ह्या नवनाच्या वेळार आयच्या दिसा तुजे समोर आमी दवरची सगळी मागणी तुजे दयेन तुज्या काकुळटीन आयकून घे आणि हांगासर जो आधार आमी मागोवंक आसा ज्या कोणा खातीर मागोवंक आसा जो आधार दिव ती सकत दिव आमकां तुजो मोग तूं दी आमच्या काळजान आमच्या जिवितांत तुजो मोग आमकां अनुभव करूंक दी आनी तुज्या मोगान आमकां सत्ताक सांबाळून सोडून व्हर म्हूण आमी मागता जेजू हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्या जेजू सगळा तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू आमी समेस्त बश्या मगळ भवन आनी भयणीनो वय आमी बाबर्तान वळखून घेतले देवातावन जर आमकां बळ येना आमच्या तितलो अस्कत आमच्या तितलो असहायक मनीस ह्या संवसारांत दुसरो कोणी ना तें सत मगळ बाबांनो आनी भयणीनो देखूनच किर्तनगर म्हणटा 89 किर्तन काडलें जाल्यार तातूंत 17वी वळ अशें म्हणटा तूं तांचे सक्तेचो श्रृंगार तूं तांचे सक्तेचो श्रृंगार वय तुझे सक्तेन एका मनशाचें जिवीत श्रृंगार राहिल्लें तें जालां तर तूं कारण तूं तांचे सक्तेचो श्रृंगार न्हय ती परत किर्तनकार म्हणटा तुझे कुरपेन आमचें बळ तूं वाडयताय कितले अपुर्बायचीं उतरां पळया मगाळ बाबान आनी भयणीनो तुझे कुरपेन आमचें बळ तूं वाडयताय आमी बळवंत जावन येता आमी बळवंत जावन येता मगाळ बाबान आनी भयणीनो आमी बळवंत जावची गरज आसा हर एका दिसा कित्याक म्हळ्यार पळया ल्हान बाळशांत हांव व्हड जाता वरेग ल्हान बाळशांक तेदी व्हड जबाबदारी आसना तांकां कांय कळना तांकां निजायकी बळ ना न्ही गे भुरग्यांक अस्कत ती तरी तांकां बळ ना म्हळ्यार परवा करीचे म्हणून ना कित्याक म्हळ्यार तांचे आवय बापाय तांची जतन खाण घेतात ताच्या उपरांत भुरगीं व्हड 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 जावन येता आसतना कशें ती वाडटात गे तशेंच तांकां बळाची सक्तेची गरज आसा ताच्या उपरांत जावं पुरो शिकता आसतना जावं पुरो कामाक वेता आसतना ताच्या उपरांत तांचे काजार जाता आसतना
तांकां चड आनी चड जबाबदारी येता आसतना चड आनी चड बळवंत जावची तांणी गरज आसा. आनी ताच्या उपरांत ती मालगडीन जातात, म्हातारीन जातात, तवळ तवळ पिड्यान पडतात, तवळ तवळ समस्या येतात. कोणा तावनी ते समस्या येवंक पुरो तवळ तांकां बाळाची गरज आसा. वय मगाळ भावान आनी भयणीन कशें आमी प्रायेन वाडत येता गे तशेंच आमी देवाच्या बळान वाडत येवंक आसा. आनी आमी बळान वाडचें तें काम वो जेजू करता. कित्याक म्हळ्यार किर्तनकार म्हणटा तुजे कृपेन आमचें बळ तर वाडयत आसाय. त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या सोम्या सरशी आमी येवची गरज आसा. आमचें बळ वाडचें जाल्यार ह्या सोम्या सरशी येवन कलतेपणान आमी हें सत वळखून घेवची गरज आसा. तें कितें म्हळ्यार सोम्या तूं म्हजें बळ तुजे बिना हांव वचकत म्हणून तें वळखून घेवंक आसा. सांगता ह्या सोम्या लागीं येवन हर एक फावटी आमी मागोवंक आसा, हर एक दिसा आमी मागोवंक आसा. कित्याक हर एक दिसा ताचें बळ आमकां गरज, ताचें रक्षण आमकां गरज. आनी मगाळ बाबान आनी भयणीनो आमी जाणां जावंक जाय. हर एका सकाळीं येवन, हर एका सांजेर येवन, हर एक फावटी येवन ह्या सोम्या लागीं आमी मागता आसतना आमकां तो नव्यान बळ दिता, आमकां तो नव्यान बळ दिता. त्या देखून तुमचें सगळें काम पळया. तुमी कितें करतात सकाळीं उठोवन पयलें ह्या देवा सरशी वसा, तुमच्या आलतारी मुखार दिंबी घाला, ताच्या लागीं तें बळ मागा. तुमकां जाय आसलें, तुमच्या भुरग्यांक जाय आसलें. हर एक दीस सकाळीं मगाळ भावन भयणीनो ताचें बळ घेवन तुमी जें कितें तुमच्या जिवितान करतात, जर ताचें बळ घेवन तुमी करतात खंडीत जावन तुमकां ताच्या बळान यशस्वी मेळटा, यशस्वी खंडीत जावन मेळटा. पूण जायते फावटी आमी जाणां आमी ताच्या सरशी वेची व्हडली परवा आमी करिना, आमकां गरज तशें दिसना. आमी जाय जाल्यार लांबायेक न्हिदता, तक्षण उठता आनी रांदच्या कुडाक पयलें धांवता. ताच्या उपरांत कितें इल्लें करन आमी कामाक सुटता. आमचीं भुरगीं जाल्यार थोड्या फावटी एक बापाचें नांवें काडटात गे म्हणलो दुबाव आसता. थोड्या फावटी येतात, उठतात, शिकतात आनी इस्काला धांवतात. धांवचें आमचें जिवीत जालां, धांवचें आमचें जिवीत जालां. एक घडी आमी रावोंक जाय, ह्या सोम्या सरशी येवन रावोंक जाय. आनी तें सकाळीं फुडें येवन आमी रावोंक सोदता आसतना मगाळ भावन भयणीनो हो देव जो आमकां हर एकल्याक ताचें बळ दिता, आमकां बळवंत करता, ताचें बळ तुमकां फावो करता. आनी त्या बळान तुमचो दीस तुमी फुडें व्हरा. पळया त्या दिसांत कितली बदलावन आसता गे म्हणून. त्या देखून मगाळ भावन आनी भयणीनो परत विलापाच्या पुस्तकांत थंयसर बरयलेलें आसा, अध्याय 3:23 वळ. थंयसर अशें बरयलां, सर्वेस्पर असो विश्वासी मोग केदेंच सोंपना, तो अखेर जायना मगाळ भावन आनी भयणीनो. इट डजंट एंड. ताचे काकूळ ती केदेंच अंत ना. हर सकाळीं ती नवी, हर सकाळीं नव्यान तो दिता. किर्तनकार असं म्हणटा, ह्या वेळापाच्या पुस्तकांत म्हणटा, हर सकाळीं तो नव्यान तुका ताची काकूळ दाखयता, नव्यान तुका ताचें बळ दिता, नव्यान तो तुका शक्तिवंत करता. त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो आमी धावासय ह्या सोम्या सरशी ताचें बळ आमी घेवंक, ताचे आशिर्वाद घेवंक, ताचें बेसांव घेवंक आनी आमचें जिवीत तें जायत्या रितीनी नवें करूंक. ताच्या उपरांत थंयसर वेळापाच्या पुस्तकांत सांगलेलें आसा, खरेंच वर्तें तुजें विश्वासीपण. परत मगाळ भावन आनी इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर 54वें अवस्वर 10वी वळ अशें म्हणटा, पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत, पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत. आमी पळयता ह्या संवसारांत फाल्यां आसलो पर्वत परवां आसाना,
थंयसर लेवल करणं आनी कितें सायटां करणं आनी कितें करणं जाता न्ही गे जायती बदलावन आमी पळयता कितेंय बदलात ह्या संवसारांत कितेंय आमकां बदलूंक सकत आसा मनशाक पूण मगळ भावान आनी भयणीनो देवाचो मोग बदलना म्हणटा इजाया देवाचो मोग बदलना कितेंय आळवण वसात देवाचो मोग आळवण वसाना ह्या संवसारांत आमी केल्लें उबारलें ते धन्य समज जायत नाश जावन वसात पूण देवाचो मोग मगळ भावान आनी भयणीनो बिलकुल नाश जायना तेंच म्हणटा पळय किर्तनकार परत ती उतरां अपुरबायची उतरां 54ने अवस्वरांत 10वे वळींत आसची ती हांव तुमच्या समोर दवरतां तो म्हणटा पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींकच सांडचो ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मगळ भावान आनी भयणीनो ह्या सोमयांचो मोग तुका केदींकच सांडचो ना केदींकच सांडचो ना कितेंय जावं तुज्या जिवितांत कितेंय जावं तुज्या जिवितांत वो सोम्याचो मोग सदांच तसोच उरतलो हे घडीभर तुमचे दोळे धांपा तुमच्या मनांतच ही उतरां सांगात देवान तुमचे लागीं सांगची ती उतरां म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींकच सांडचो ना म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींकच सांडचो ना म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींकच सांडचो ना ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखांतर जेजू ही उतरां तुमच्या लागीं हांव सांगता ताचे तावन ती उतरां आयकात ताचे तावन ती येतात ती उतरां तुमच्या काळजांत घसयात तुमच्या मनांत दवरात ह्या उतरां विशीं दुबाव नाका ही उतरां तुमच्या मुतीतावन तुमच्या काळजांतावन ती पयस वचोंक सोडिनाकात परत ह्या पवित्र सक्रामेंतांतावन जेजू म्हणटा म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींकच सांडचो ना अर्घां तुका सोम्या जेजू अर्घां तुका सोम्या जेजू अर्घां तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 मगळ भावानो आनी भयणीनो देवान ताजो विश्वासी मोग आमकां ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां ताणें फावो केला आनी तो फावो करता म्हळ्यार सत सांब पावलो आमच्या समोर दवरता रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत 5व्या वस्वरांत 5वे वळींत तो अशें म्हणटा आपलें देणें म्हण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला दराळ पण एक एक शब्द थंयसर उपयोग केल्ले हर एक शब्द आमच्या नियाळाक आमी घेवंक फावत आसले ताची कृपा आमकां दिता आसतना मगाळ भावान आनी भयणीनो देव सुरात करना इतलें दिल्यार पुरोंगे तितलें दिल्यार पुरोंगे तें ना आमच्या देवा लागीं तो दराळ दिता आनी सांपाल म्हणटा पवित्र आत्म्या मुखांतर वो ताचो मोग दराळ मापान आमी अनुभव करता दराळ मापान आमी अनुभव करता भरून उमटोवच्या मापान हो मोग हो देवाचो मोग ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर हांव तूं आनी कोण ह्या पवित्र आत्म्यांक सदांच उक्ती आसात ह्या पवित्र आत्म्यांक सदांच उक्ती आसात आनी ह्या जेजू लागीं येवन त्या पवित्र आत्म्या खातीर मागतात तांकां तो मोग मेळटा तर मगळ भावान आनी भयणीनो
आमी सोमेस्तां उबे रावया. ह्या दैवीक उतराचेर विश्वास दवरून त्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवाचो मोग आमकां उदंड मापान धराळ मापान अनुभव करूंक मेळटा म्हळ्यार त्या उतरांचेर विश्वास दवरून आमकांच आमी सोम्या समोर दवरया. ताच्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर म्हणून आमी मागया. आमच्या घरांत आसलेल्या हर एकल्यांक भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेस्तांक ह्या वेळार हांगासर आमच्या सोम्या समोर आमी आत्मीक रितीन हाडया. परगांवांत काम करतल्या आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांक एक ना अनेक रितीच्या समस्यांत आसलेल्यांक जावं पुरो पिडेंत आसलेल्यांक जावं पुरो तांकां आमी करचो वावर आमी करूंक चिंतलें बिझनेस जावं पुरो तांकां जी कोण आमच्या कुटुंबांतली आमच्या सैऱ्यांदेरा मदें आमच्या शेजारचे आसपात्र्यांत आसात तांच्या पासत मागया. आनी प्रत्येक जावन एका आमच्या बाबा खातीर तो आसपात्र्यांत आसा मस्त दुखींत वळवळटा. कालच्या दिसा वरेक मणिपाल आसलो आतां परत ताका कोडयाळ मणिपालाक शिफ्ट केल्लेलें आसा ताका आनी जायत्या हेरांनी तांच्या पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. तांकां ह्या सोम्या समोर आमी हाडया. व सोमी ताच्या दयेन जाचो मोग त्या पवित्र आत्म्या मुखांत आमकां अनुभव करूंक दिता. त्या पवित्र आत्म्या मुखांत ताचो मोग ताची काकूळ ताची दया ताचे बक्षाणे आनी ताची भलायकी ताची सवस्काय ताची शांती ताचें समाधान आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत धराळ मापान वता. त्या पवित्र आत्म्याक तो आमकां समेस्तांक दिवं दी म्हणून मागून पवित्र आत्म्याचें गीत आतां आमी गावया. गीत सर्गींच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये बेगीनच तूं मोगा जरी मोगाची जर तूं मोगाची जर बापाचो मोग आमच्या हर एका काळजांनी वाडाशी करची जर तूं ये पवित्र आत्म्या तुझे मुखांत्र जो मोग आमच्या बापान बसयलेलो आसा जी जतन आमच्या बापान बसयलेली आसा झरी रुपी ती आमच्या आनी ज्या कोणा खातीर आज आमी मागता तांच्या काळजांनी ती वाळोवन दी म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. राजाचे कृपे जरी देवून ये बेगीनच तूं मोगा जरी राजाचे कृपे जरी बेगीनच तूं मोगा जरी सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये बेगीनच तूं मोगा जरी सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये बेगीनच तूं मोगा जरी सताच्या आत्म्या सतमाता शिक सैतीच्या सूर्या उसवार सताच्या आत्म्या सतमाता शिक सैतीच्या सूर्या उसवार धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजे धांवडाय झुजोवच्या आत्म्या कांत मोजे निवराय झुजोवच्या आत्म्या झुजोवच्या आत्म्या कांत मोजे निवराय देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या सर्गींच्या
राजाची वाट म्हाका दाखय देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय सर्गीच्या राजाचे उरते सरी देवान येवे गिस्त मोगाजरी सर्गीच्या राजाचे उरते सरी देवान येवे गिस्त मोगाजरी हालेलुया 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 अर्गांत का सुमियां जिजो अर्गांत का सुमियां जिजो Vlapt का सुमियां जिजो Vlapt का सुमियां जिजो स्तुति का सुमियां जिजो स्तुति का सुमियां जिजो वंदन का सुमियां जिजो वंदन का सुमियां जिजो जय जय का सुमियां जिजो जय का सुमियां जिजो आराधन का सुमियां जिजो आराधन का सुमियां जिजो स्तुति का सुमियां जिजो स्तुति का सुमियां जिजो हालेलुया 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 देवाचें उतर आमी आयकुया San Paulo रोमांकारांक बरयल्ल्या पत्रांतावन वाचप अवस्वर 5 वळ 6-11 कित्याक आमकां आनीकी कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतस कोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो एक वर्थ्या मनशा पासत मरोंक कोणी एकलो मुखार सरल्यार सरलो पूण नित्यवंत मनशा पासत ससारायेन मरोंक कोण तो तयार पूण आमी पातकी आसल्यां तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नित्यवंत जाल्या तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतल्या आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफात देवान आमकां राज्य करून घेतल्यांत जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवन क्रिस्ता मारिफात ताचे तावन आनीकी चड विशेष तरान झडटल्या तितलेंच न्हय सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राज्य करून घेतलेल्या देवातय त्याच क्रिस्ता उदेशी आमी संतोषान भरल्या देवाचे उतर हे देवाचे उपकार प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मुखार भावांनो आनी भयणींनो भोव आपुरबायेचें वाचप आमी वाचलें आनी ह्या वाचपांत San Paulo एका मिस्तेरा विशांत नियाळ करता आनी नियाळ करूंक आमकां आपयता कसलो मिस्तेर हो मिस्तेर कसलो गे म्हळ्यार देवाक सुरवेर तावन मनशा कुळा विशीं आसलेली जाणवाय एके कुशीन आमी जाणाव न्ही देव सर्व जाणार वय की न्ही सगळें ताका कळीत आसा मुखार कोण जल्मातात कोण जल्मानात तें म्हाका आनी तुका कळीत आसा गे ना पूण देवा कळीत आसा गे आसा देवा कळीत आसा ताची जणवाय ती एके वाटेन ताची जणवाय
आनी एके वाटेन मोगाळ भावन आनी भयणीनो कितें म्हळ्यार ह्या ताच्या जणवायेक लागोनी ताणें आमचे वयर दाखयलेलो तो मोग दाखयलेलो तो मोग हें सांगाताक घालून ह्या एका मिस्तेरा विशयान तो नियाळ करता आनी आमकांय नियाळ करूंक आपयता. हो मिस्तेर कित्याक गे म्हळ्यार आमी जल्मा येवच्या फुडेंच देवाक म्हजी आनी तुजी वळख आसली गे आसली गे आसली. हांव हें पता करता तें पता करता तसलें अन्नाडपण करता असलें अन्नाडपण करता असलें खोटेंपण करता असली खोटी साल आदारता म्हणून ताका कळीत आसलें गे आसलें गे ना आसलें आसलें. फाल्यां परवां हांव कितें पताक करता म्हणून म्हाका कळीत ना जावंक पुरो. देवा कळीत आसा गे आसा. आमच्या विशयांत सगळी हिस्ट्री जाणा आसो न्ही सगळी हिस्ट्री जाणा आसो न्ही देवान आमचो मोग केला ताच्या पुताक म्हजे खातीर तुजे खातीर धाडला. तितलें मात्र न्ही ताच्या पुताक ताणें कुर्सार मारूंक कुर्सार मोरूंक सोडलां आनी ताच्या पुतान देवान जो आदीन तावनूच देवा सोवें आसलो बापा सोवें आसलो आनी ताकाय तुज्या विशयान म्हज्या विशयान सगळें कळीत आसा कळीत आसलें तरी तो त्या कुर्सार मेलो. तो मिस्तेर वो एक मिस्तेर कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावान बीन चिंत्या तुका एकल्या विशयांत कळीत जाता. तो तुज्या विशयांत कितें एक प्लॅन करना आसा. तुजे पयशे भितर घालूंक जावंक पुरो तुजी आस्त ताच्या नांवार कन्न घेवंक जावंक पुरो या तुज्या मसरान तो बरोवन आसा आनी तुका कितें नश्ट जावचें बरी करूंक तो योजना घालना आसा म्हणून तुका कळीत जाता म्हूण चिंत्या. समजलें गे. त्या मनशाचो मोग करूंक त्या मनशा लागीं उलोवंक त्या मनशाक लागीं सरोंक त्या मनशाक मोग करूंक तुमकां जाता गे सांगा जाता गे. तुमच्या लागीं तो येदोळ वरेक बऱ्या संबंदांत आसलो म्हूण चिंत्या पूण तुमकां कळीत जाता. ताज्या फ्रेंडांत हांव गिया आनी कोणांत हांव तुमकां कळीत जाता. तो मनीस चिंतल्या बरी ना सांगल्या बरी ना तुज्या मुखार मात्र तो बारी बरो म्हणून दाखयता. अळे तुज्या फाटल्यान तो हें पुरो करून आसा आनी करचें योजन घालून आसा म्हणून तुमकां कळ्ळेंच तुमकां ताचो मोग करूंक जाता गी ना म्हणा जायना न्ही गे जायना. तुमी बॉयल जावंक सुरू जातात न्ही गे बॉयल जातात ताका देखतना रागान कटतात न्ही गे. असले सगळे शिराप ताचेर पडोवं बी म्हणून मागतात वय गे न्ही. पूण म्हाका भावान आनी भयणीनो नियाळ करा नियाळ करा. क्रिस्तांत तें साध्य जालां देवांत तें साध्य जालां देवांत तें साध्य जालां. आमच्या विशयांत इतलें सगळें कळीत आसून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो ताणें आमचो मोग केला
आनी ह्या जेजून आमचे खातीर ते नालिसायेचें क्रुसाचें मरण ताचो मोग आमचे थंय ताणें दाखयला. त्या देखून मगळ भावांनो आनी भयणींनो, जावंक पुरो आमचें भक्तीपण आमी करचें बरेंपण, जावं पुरो आमचें मागणें, जावं पुरो आमी हेरांक दाखोवची काकुळट, हेरांक दिवचें बोगसाणें, तें सगळें कितें गे म्हळ्यार निजायकी कितें जावन आसूंक जाय गे म्हळ्यार ह्या सगळ्या मनशा कुळाचेर, ताच्या कोटेपणांचेर, त्या मनशा कुळांतय आसच्या त्या हळशीकपणांचेर नदर घालनी, ताच्या विशयान कळीत आसोनी मोग केल्ल्या त्या देवाक आमी दिवची जाप जायचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वय मगळ भावान बिनिनो, आमचें बरेंपण, आमची बरीं कामां, आमच्यो बऱ्यो करण्यो, आमचें भक्तीपण, आमचें मागणें, हेरांक आमी दाखोवची दया, हेरांक दिवचें आमचें बोगसाणें, तें सगळें त्या मोगाक आमी दिवची जाप. आनी ती जाप आमी दिवंक फावो ह्या देवाक, ह्या देवाक. त्या देखून कोण हो मोग वळखता, हो देवाचो मोग मानून घेता, देवाचो मोग मानून घेता. म्हजो ताणें इतलो मोग केला गे म्हणून तो तें सत स्विकार करता, तो ताच्या जिवितांत ही जाप दिता, ही जाप दिता मोगाची, त्यागाची, भक्षाण्यांची ती जाप, भक्तीपणांची, मागण्यांची, आराधनांची ती जाप. कोणाक ह्या मोगा विशयान कळीत ना पळय मगाळ भावन बिनिनो, कोण ह्या मोगा विशयान नियाळ करना, ताका तसली जाप दिवंक जायना, तसली जाप दिवंक जायना. मगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आनी त्या देखून सांत पावलो फुडें आमकां तो म्हणटा, असल्या भरवशान आमी रावोंक, असल्या भरवशान आमी रावोंक. कसलो भरवसो तो थंयसर अशें म्हणटा पळया, क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या, आमी पाताक केलां तरी, आमी हें जायतें वायट केलां तरी ताच्या रक्ता वरवीं ताणें आमकां नितीवंतां केल्यांत. रायचियस म्हणटात, नितीवंतां केल्यांत. नितीवंतां म्हणून ताणें डिक्लेअर केल्यांत, पासार केल्यांत. तितलें मात्र न्हय, उपरांत तो म्हणटा, आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफात देवान आमकां राज्यकन घेतल्यांत जाल्यार ताच्या दुस्माना बरी आमी जियोन आसतनाच ताच्या पुता मारिफात आमकां ताणें कितें केलां, ताचे संगी राज्यकन घेतल्यांत जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवन क्रिस्ता मारिफात ताचे तावन आनीकी चड विशेष तारान जोडतेल्या. पळय मगाळ भावान आनी भयणींनो, इश्ट ताणें जावन आमकां कन घेतल्यांत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी ताच्या दुस्मान जावन आसल्या आमच्या त्या पवित्र स्नाना मुखांतर ताणें आमकां ताचे सरशीं हाडल्यांत, ताचे सरशीं व्हडल्यांत आनी आमकां ताचे इश्ट केल्यांत. ताच्या मरणा मुखान ताणें आमकां इश्ट केल्यांत. आनी आतां इश्ट जाल्लेले आमकां देवाच्या क्रोधांतावन तो आमकां वाटयतलो, देवाच्या क्रोधांतावन आमकां वाटयतलो म्हणटा तो. वय ताचे तावन आनीक विशेष तरान आमी थारान जोडटेल्या म्हणटा तो. त्या देखून असलो बरवसो आमी आमचो कर्ण ताणगेचे, असल्या बरवशान आमी जियेचे म्हणून हांगासर सांत पावल आमकां म्हणटा. त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो तो म्हणटा, आमी भियोवची गरज ना. तूं क्रिस्तांतय आसाय तर, तुवें बाप्तिस्म घेतलाय तर तुका देवान ताचे थंय राज्य केलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया,
हालेलुया हालेलुया. त्या देखून आतां आमी कितें करूंक जाय? कितें करूंक जाय? ताचे संगी राजी जाल्ली मनशां कशें हांवें आनी तुवें जियोंक जाय. समजलें? ताचे संगी राजी जाल्ली मनशां कशें आमी जियोंक जाय. ताचे दुस्मान कशें आमी जियोंचे न्हय. वो इतलो मोग आमचे थंय आसचो नियाळ केल्या उपरांत मोगळ भावान आनी भयणीनो, ताचे थंय राजी जाल्ली व्यक्ती कशें आमी जियोंक जाय. आमी जियोंक योग्य मोगळ भावानो आनी भयणीनो तसलें जिवीत आमी जियोंकूच जाय म्हणून हांगासर सांत पावल आमकां सांगता. परत तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार ताचे मिसावंस ये म्हणून तो म्हणटा. पण ताचे मिसांव कितें गे म्हणून सांत पावल ह्या उतरांनी तो आमकां सांगचें हांगासर वाचूंक मेळटा. हे सगळें देवाचें काम. ताणेंच क्रिस्ता मार्फत आमकां आपणा ते राज्य केल्यांत आनी हेरांक राज्येक हाडचें मनेरपण आमकां दिलां. तो म्हणटा ताचें मनेरपणच हें हर एकल्यांक सोम्यान तें राज्य करचें आनी सोम्यान तें राज्य जाल्ली परजा जायशें जियेशें करचें ताचें मिसांव. त्या देखून आमकां तो आपयता आनी आमकां हें मिसांव हातीन दवरूंक तो आपयता. तें कितें म्हळ्यार आमी ताचे संगी राज्य जाल्ली परजा कशें जियोवचें आनी हेरांकय ताचे संगी हेरांक सांगून अळे तुका देवान ताचें तें राज्य केलां. तूं कोटेंपण करनासतना ताणें तुजो मोग केला. तुजे खातीर तो क्रुसार मेला. अळे आतां तूं ह्या देवा संगी राज्य जा म्हणून आमी हेरांकी आपोवंक आसा. ह्या सोम्या संगी तांणी सोम्या संगी राज्य जाल्ली मनशां कशें जियोंक. पळय केदें व्हड मनेरपण आमकां सोमेसांक दिलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. परत तो म्हणटा क्रिस्ता थंय सगळो संसार देवान आपणा लागीं राज्य जायसो केला. मनशांची पातकां तांचे विरोध लेखी नासता. आपणा लागीं तांकां राज्य केल्यांत म्हणली बरी खबर परगटचें मनेरपण म्हजे ताब्यान दिलां. ही जावन आसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो बरी खबर सगळ्या संवसाराक प्रत्येक जावन मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमकां पवित्र स्नानान ताचे जाल्ल्यांक ताणें कितें केलां? ताचें तें राज्य करून घेतलां. एक संगत आमच्या मतीक आतां आमी हाडया. तुमचे संबंध तुमच्या कुटुंबादारा लागीं शेजाऱ्यां लागीं सैऱ्यां दैऱ्यां लागीं इश्टमंत्रा लागीं आसात वेगळी. आमी एका बऱ्या एका संबंदांत आमी जियोन आसा. चिंत्या जी कोण तुमच्या लागीं बऱ्या संबंदांत आसात तुमचे विरोध कितेंय करतात. एक अपराध करतात, एक वायट करतात, तुमकां दुखचें कितेंय करतात. ताचे उपरांत तो संबंध कसो उरता सांगा. हे दोळवऱ्याक बरो आसलो संबंध उपरांत ताणें तें एक वायट केल्या उपरांत तो कसो उरता? सारको उरता गे? उरता गे ना. तो आतां सारको जायचे जाल्यार कितें करीचें? कितें करीचें? आतां जायते आमच्या फाटल्या जिवितांत जायते संबंध आमकां जायते पटी झगडीं जाल्यान जावं पुरो आमी मान पडल्यान जावं पुरो एकामेकाक उलयल्यान जावं पुरो. पूण एका काळार तें जाल्लें. आतां आमी मोगान आसांव गे थोड्यां लागीं आसांव न्ही गे. सक्टां लागीं न्ही जाल्यार थोड्या लागीं जाल्यार रे. एका काळार इश्ट जाल्ले मागीर दुस्मान जाले परतान इश्ट जाल्ले आसात गे ते म्हणचे आमी. एका काळार इश्ट जावन आसले कितेंय तांच्या मदें जाता दुस्मान जातात परतान इश्ट जातात गिन्नान जातात. आनी ते ती इश्टागत कित्याक आयिल्ली? कित्याक म्हळ्यार ती
काल म्हणटात राज्य जाली नाही गे आमी म्हणटा न्ही गे पदा तो दुस्मान जावन आसलो आतां आमी बऱ्यान आसा आमी राज्य जाले हांव म्हणटा न्ही गे शेजारची राज्य जातात आनी कोण राज्य जातात न्ही गे राज्य जाल्ल्या करीत तो संबंध बरो जावन उरोवंक जायना असाध्य असाध्य आता राज्य जाल्या उपरांत तुम्ही केअरफुल असतात गिनांत एक पुटी राज्य जाल्या उपरांत तुम्ही 17 एकान घेतात गिनांत नाका साहेबीने हातल्या पोटी ताका हांवें तशें सांगिल्ल्याक तो रागार जाल्लो आनी हांव तशें सांगना म्हणटात गिनांत हातल्या पोटी ताका सांगनासतना हांव थंयसर केरळा गेल्लो ताच्या उपरांत तिचें तोंड फुगुलें म्हणून पळयल्यार हे बाबा बाबा आनी नाका म्हजे लागीं तो तितल्या रागार आसलो हांव आतां परवा म्हाका चेन्नई वचोंक आसा त्या देखून हांव चेन्नई वचचें प्लॅन जावच्या पयलीं ताका कॉल करून अळे साहेबीने हांव परवा चेन्नई वता म्हणटात वय नाही जें कितें तुमी सूख केल्या ज्या सुखी वरवीं तुमचो संबंध बिगडला ती सूख परत कर्ण परत तो संबंध पाठ जायनासलेल्या बरें तुमी पळयतात गिनान सांगा म्हाका पळयतात वय गे न्ही तशेंच म्हाका बाबान आनी भयणींनो ह्या आमच्या देवान आमी फातकी आसतनाच आमचें खोटेपण ताका कळीत आसतनाच ताणें आमचो मोग केला आमच्या खातीर तो क्रुसार मेला आमकां राज्य केल्यान ताणें आतां ताची राज्य जाल्ली मनशां जावन जिवचें म्हणल्यार कितें ताच्या इश्टगतेंत आसली मनशां जावन जिवचें म्हणल्यार कितें अळे देवान हांवें हें पता करता म्हणून कळीत आसुनी म्हजो इतलो मोग केला त्या देखून हांव परत म्हज्या देवाक हांव दुखोवंक वचना असलें पताक हांव परत करिना असल्या पथकांत हांव असल्या खोटेपणांत हांव असल्या मेळापणांत हांव पयस रावतां असल्या अक्रम संबंदांत हांव विंगड रावतां आनी असलें खोटेपण हांव सोन सोडटां म्हज्या देवा लागीं हांव इश्ट जावन ताच्या लागीं राज्य जावन रावतां म्हणून हांवें सांगिल्ल्या शिवाय मोगाळ भावान आनी भयणीनो हांव कितें कणगाण घेता म्हजो संबंध त्या देवा लागीं सारको करून हांव घेना सारको करून घेतल्या बरें जायना हांगा कितें जाता गे म्हळ्यार देवा तर्फेन देवान म्हजे विरोध कांय तरी केलां गे सांगा देवान तुमचे विरोध कांय तरी केलां गे सांगा कांय करूं ना तुमचे विरोध ताणें केल्लें कांय ना पूण आमींत ताचे विरोध केले हांगासर तशें त्या देखून हांवें कितें करूंक आसा हांवेंच सारकें करून म्हजें जिवीत सारकें करून ताच्या संबंदांत हांवें फाटीं येवंक आसा ताचे संगी राज्य जावन हांवें जियोंक आसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो ही जावन आसा एका रितीन सोडवण मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी सोडवण म्हणटा आसतना जायत्या रितीन उलयता सोडवण म्हळ्यार हेमकाडांत म्हाका वांटोवचें म्हाका सर्गराज मेळचें तें सगळें असलें आमी म्हणटा सोडवणेचो विशय येता आसतना आनी एक गजाल कितें म्हळ्यार ती आमी मुडासान दवरिजे सोडवण म्हळ्यार हेंय आटापूण आसा तें कितें म्हळ्यार हांवें सोम्या संगी राज्य जावन रावचें हांवें सोम्यांचो इश्ट जावन रावचें दुस्मान कसो न्हय कित्याक म्हळ्यार ताणें म्हाका राज्य करून घेतल्या ताणें म्हाका राज्य करून घेतलो इतलो आमचो मोग केल्ल्या त्या देवाच्या संबंदांत हांवें मोगाळ भावान आनी भयणीनो येवचें त्या खातीर असलें एक जिवीत जियोंक आमकां आपोवणें आसा त्या देखून आमच्या जिवितांत हे 3 हंत आसूंक जाय ते कितें म्हळ्यार पयल्यान पयलें मोगाळ भावान आनी भयणीनो पश्चाताप कितें सगळें हांवें वायट केलां कितें सगळें पताक हांवें केलां ताच्या खातीर पश्चाताप ताच्या उपरांत फॉरगिवनेस
पश्चाताप पावल्या उपरांत ह्या देवा सरशी येवन हांवें ताचें बोगसाणें मागचें आनी ताच्या उपरांत कितें राज्य संधान हांवें राज्य जावचें आनी राज्य जावन हांवें सोम्या सोवें सदांच सोम्या सोवें बऱ्या संबंदान हांवें सदांच उरचें प्रत्येक जाण म्हाका भावन आनी बेनिनो कुमसाराच्या सक्रामेंताक कितें म्हणटात की म्हळ्यार इंग्लिशांत आमी म्हणटा सॅक्रमेंट ऑफ रिकन्सिलिएशन म्हणटात रिकन्सिलिएशन म्हळ्यार राज्य संधान आनी हो एक सक्रामेंत ताणें आमकां गण दवरला ताचे लागीं आमी राज्य जावंक एक पटी कुमसार जाल्या उपरांत राज्य जाल्या उपरांत परत आमी दुस्मान जावचे न्हय हांवें येदोळू सांगलें आमी 17 एकाण घेवन तो संबंध तो इश्टागत संबंध आमी सांबाळून आमी जियोवचें हें जावन आसा मोगाळ भावन बेनिनो ही जावन आसा मोगाळ भावन बेनिनो आमी दुस्मान आसतनाच आमचो मोग केल्ल्या त्या देवाच्या मोगाक हांवें तुवें हर एकल्यानी दिवचें जाप अर्कां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 आमी सुमेस्तान दिबेर पडया मोगाळ बाबान आनी बेनिनो येदोळूस किर्तनान सांगलेली उतरां आमी आयकलीं हो आमचो देव ताचें बळ दिवन या ताची कृपा दिवन आमकां सदांच बळवंत करता आमचें तें ताचें बळ वाडयता ह्या सोम्यांत कृपा वाडटा तर ताची कृपा घेवंक ताचें बेसांव घेवंक आमी आयतें जावया आमचेर ही कृपा देवन येवंक दी म्हूण आमी मागया ह्या वरवीं आमचें बळ वाडोवन दी ह्या वरवीं आमी बळवंत जावंक दी हें बेसांव आमच्या भुरग्यांचेर तरणाट्यांचेर मलगड्यांचेर पिडेस्तांचेर कश्टांत आकांतांत समस्यांत आसलेल्यांचेर जिवितांत बरेंपण हाडच्याक प्रयत्न करतल्यांचेर सदान करतल्यांचेर हर एकल्यांचेर हें आशिर्वाद देवोन दी आनी ही कृपा देवोन दी आनी ह्या कृपे मुखांत ह्या आशिर्वादा मुखांत ती बळवंत जावन येवून दी म्हणून आमी मागया ह्या ताच्या बळान सगळी यशस्वी आमकां मेळोवन दी पिडेस्तांक भलायकी मेळोवन दी कोणा भुरग्यांचे देणे ना तांकां भुरग्यांचे देणे फावो जावं दी कोणाक कामां ना तांकां कामां मेळोवन दी कोणाक जायते समस्या आसा त्या समस्यांतावन ती भायर येवं दी कोणाक अडचण्यो आसा त्यो अडचण्यो तांच्या वाट्यातावन पयस वचोवन दी कोणाक अडकळ्यो आसा त्यो अडकळ्यो पयस वचोवन दी ह्या बेसांवा मुखांत्र हें सगळें बरेंपण आमकां फावो जावं दी हें सगळें त्राण बळ सगळ्यात आमकां लाभोवन दी म्हणून मागून आमी सोम्यांचें बेसांव घेवंक फुडें सरया गावया गीत येद्या बडा सक्रामेंता
प्रार्थूया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता ह्या विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्टरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. सांत आंतोनीचे मजतीन देवान फावो केल्या उपकारांक अर्गामी स्थितात सिरिल लोबो आनी कुटुंब बचपे मंगळूर, आलिशा डिसोजा किन्नेगोळी, इंत्रू आनी कुटुंब होन्नावर, निशा डिसोजा तल्लूर, कृषान डिसोजा तल्लूर, अश्विता अनिशा डिसोजा होसनगर, अर्पिता आर बेंगलोर, जीनिया कटपाड़ी, सलोमे ओलिवेरा मोवाड़ी, स्टेपी पाइस त्रासी, प्रदीप रॉड्रिगस कसरगोड, विंसेंट विक्टोरिया डिसोजा कुंदापुर, प्रेस्टन रिबेरो बैंदूर, अनिता कुंदापुर जल्म दिसाच्या संदर्भार जोशवा पिंटो गंगोळ्ळी, एल्विशियस आनी कुटुंब बैंदूर, प्रवीण आनी मीरा फर्नांडीस बारकोरो, फिलिप ब्रिजिट फ्रांसिस आनी मरिया बैंदूर. तशेंच इराद्यां खातीर मिसाचें बलिदान भेटयतात. तांचे इरादे सफळ जावं दी आनी तांच्या गरजांक देवाचो व्हड आदार तांकां फावो जावं दी म्हणून आमी मागया. सिस्टर शर्मिळा सेरावो सस्तान, सेलिन सेरावो मणिपाल, आर्सेनियो डिसोजा पडकोणे, आश्रिता बसरूर, एलिज मस्करनस कुवेट, ईवा या एडवा मतायस संतेकट्टे, श्रुति सिक्वेरा आनी कुटुंब मिलाग्रिस कल्याणपूर, आयरिन सिक्वेरा कल्याणपूर,
फ्रेडरिक सिक्वेरा कल्याणपुर, श्रमिक सिक्वेरा कल्याणपुर, बेनेडिक्टर लुविस संतेकट्टे, रॉबर्ट डिसोजा कंडलूर, ब्राइनल बान्स गुज्जाडी बरी भलायकी आनी शिकपांत यशस्वी मेळचे खातीर, सेलेस्टन क्रास्ता काबळे, एलिझा आनी एलिशा डिकॉस्टा भटकळ तशेंच कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सण्यां पसत मीस दितात. कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सण्यां पसत मीस दितात विद्या मतायस कटपाडी तशेंच देवादीन उशिल्ला हाच्या खातीर मीस दिता शांती डिसोजा कुंदापूर.